मार्गदर्शन केलं जाणार आहे. आणि सर्वात महत्त्वाचं म्हणजे इथे हे जे जमलेले आहेत त्यांच्याबरोबर त्याच तोडीचे लोक सभागृहामध्ये उपस्थित आहेत. त्यांचं मी सर्वप्रथम स्वागत करतो, कारण आपल्याला सगळ्यांनाच इथे बोलायला वेळ मिळणार असं मला वाटत नाही, कारण प्रत्येक जे बोलणारे आहेत त्यांना मी फक्त 5 मिनिटं दिलेली आहेत. त्यांनी थोडक्यात आपलं इथे आम्हाला मार्गदर्शन करावं, सगळ्यांनी शांत चित्ताने ऐकावं, कारण कलाकार हा नम्र असतो आणि त्या नम्रतेचा आपण फायदा घेऊया, त्या नम्रतेने चालू राहूया आणि त्या नम्रतेचा आम्ही पुरस्कार करूया असं बोलून मी माझी प्रस्तावनाची 2 शब्द संपवतो. धन्यवाद शैलेश बाब. हाचे उपरांत हांव दिनेश नाईक नाटककार हाका हांव वेदीर आपयता. दिनेश नाईक. मुखावेले सुवातेर हांव सुकुर्द सांताक्रूज नामनेचे तियात्रिस्ट हांचे कडेन ताकी ताणी माचयेर येवन आपली 2 उतरां सांगची. सभागृहांत बशिल्ल्यांक सगळ्या मानेस्तांक तशेंच वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या कलाकारांक देव बरी सांज आवडटा. हांव एक्स प्रेसिडेंट तियात्र अकादेमी गोवा हाचो 1.5 वर्स सुमार हांवें थंयसर काम केलां ह्या पोस्टाचेर. कला अकादेमी हे दीनदयाळ मंगेशकर एसी हॉल एक नामनेचें हॉल. आमच्या गोंयांतूच न्हय, भारतातूच न्हय तर आख्ख्या एशिया भितर ह्या हॉलान जायते कलाकार संवसारभर येवन ते माचयेर नाचून गेल्ले आसा. आनी जेन्ना हांव हे माचयेर गितां गायतां वो भुमिका करतां तेन्ना म्हाका वेगळोच आनंद भोगता. पयलीं हे हॉल जेन्ना तयार जाल्लें थोड्या वर्सांनी थंयसर उदक येवपाक लागलें. आमची पार्क आसा, स्टेज आसा तेजे समोर. उपरांत ते सगळें जाग्यार घातलें आनी आतां जायतींच वर्सां जाल्या उपरांत हे हॉल रिनोवेट करपाक सरकारान थारायलें आनी हाचो वावर सुरू जालो. आनी थोडो तेंप हे हॉल बंद उरलें कारण हाचें काम सुरू आशिल्लें. अजून पर्यंत तें हॉल समोर तयार जावंक ना. पूण जेन्ना इफी आयली तेन्ना इफीक हे हॉल सरकारान तशेंच करून बेगीन अलॉट केलें. ताच्या उपरांत तियात्रय जायनासलें जायतो तेंप, ताकाय हे हॉल सरकारान अलॉट केलें आनी आमचें तियात्र थंय जावपाक लागलें. पूण हळू जेन्ना हे हॉल चालू जालें तेन्ना कांय गोश्टी फुडें आयल्यो वो कलाकारांनी फुडें हाडल्यो. ते म्हणल्यार सावंड सारको ना कला अकादेमीचो आनी कॉम्पिटिशन भायलो सावंड घालून आमी थंय तें मांडलें. उपरांत कितें पावस कितें पडलो आनी तशें जालें आनी बरोच बोवाळ जालो आख्ख्या गोंयांत. आनी थोड्यांनी हाचेर अशें उलयलें तशें उलयलें. पूण म्हाका दिसता आमी कलाकारांनी सरकाराच्या फुड्यान वचून आमच्यो सगळ्यो मांडण्यो सारक्यो जाग्यार मांडलेल्यो जाल्यार सगळें बरे भशेन जावपाचें अशें म्हणून हे हॉल बरें जातलें. आजून PWDन तें कला अकादेमी कडून दिवंक ना पुराय तरेन तयार करून, तर हें जातलें. आनी म्हाका खात्री आसा आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंदबाब गावडे हे आमचे सगळे प्रश्न जे आसा ते सुटावे करतलो आनी हे हॉल बेगीन सारकें तयार जावन आमकां तुमकां नाटकिस्टांक तशें तियात्रिस्टांक ते माचयेर एक्टींग करून लोकांक डिवेर्टिमेंट करूंक मेळपाची संदी मेळटली. कित्याक तोय एक कलाकार जावन आसा आनी मागणी जी आसा आनी हॉलाचे जे अडचणी आसा ते बेगीन तो सुटावे करतलो आनी हें सगळें जाग्यार पडटलें. आमचे आनी सरकारा मदें जर बरें चल्लें जाल्यार हें जावपाचें कोणेंच आडोवंक शक्य ना. तर मागता हे हॉल तुमच्या तशेंच सरकाराच्या आदारान तयार जातलें आनी बेगीन
तियात्रिस्तांक आनी नाटक करप्यांक ही बरी संदी मेवतली अशें म्हण. देव बरें करूं. देव बरें करूं. एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय की आमी हांगा घोशणाबाजी बी करची न्ही, थोडीशी हें दवरया, कलाकारांक उलोवपाक आमी टायम दिवचो. प्रत्येकाक आपलो टायम दिल्लो आसा ते टायमा भितर सगळ्यांनी उलोवचें. मुखावेल्या सुवातेर हांव आपयतां देविदास गांवकार, लोककला अभ्यासक.